खिद्न यताई मुजागो पान राको नासा तुका बाई लग्न सख्राम ताता मिये कुटुन हो काल्नु रोजाउ छे खिद्न गाई खैया सायगो तू स्वप्नातले छेडुंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला खैया सायगो तू स्वप्नातले छेडुंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला मगर आजूजो तुवेंस घडल्या या लग्न सक्रमेंताद्वारे एक खासदारी जोड्यान जावन आज इगर्जेंत रेस्पेरात आतां बायसरच्या मेलवीन तसंच रेणीटा वयर तिचे आशीर्वाद घाल ह्या घडयेंत हांव तांणी इगर्जेंत तुजे मुखार स्विकार करची ती उतरां सांगची उतरां स्विकार करचे अनुभव तांच्या मुखल्या जिविताक बऱ्या रितीन जियोंक तूं आदार दी आज ह्या घडयेंत हांव फाटीं घरा आपल्या पत्नी सांगता पावचे मनसर बऱ्या रितीन तांकां तूं आशिर्वादांनी भर आनी ह्या कुटुंबा सांगता तांकां जियोंक आदार दी आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे तुजी सर्गस्ता तुजी संवसारान जावं नमान मरेकत बन बरले संतीजे संगता स्त्रियांत तोच देव आनी सदैव पावत तुजे स्टेज मैनुकाक नंतर एकम जपा एक नंबर म्हणवे गपचाल मागत भेटवया ती आमकां सोडून आज आमच्या मदें नांतरी सरकारतावन ती जेजू संगी ह्या जोड्याचेर आशिर्वाद घालूंक ती मागतात म्हणून आमची पत्नी जावन आसा आमच्या बापा श्रीगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे विशीं स्वर्गांत जाता तुजे संवसारांत नमान मुळे करपण भरले संतीजे संगता स्त्रियांचे तोच देव आणि सदैव पावत तुजे महिमापाक नंतराकंतरत्म्या सौम्यांती वासुयांतो बरो सौम्यांती वासुयांतो बरो सौम्यांती वासुयांतो बरो मोगा परिणिता सोकोरो दिनवास्तोलो सौम्या सर्वै काळी वाकांतोलो महिमा संसकाळी रत्नातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांसो सदाकाळी सौम्या दिन वासुयांतो बरो सौम्या दिन वासुयांतो बरो सौम्या दिन वासुयांतो बरो मोगा परिणिता सोकोरो मोगा पुत्रा सोबे आमकां शिवाजी आमकां Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He
crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. सूर्याची किरणा मोगापर जळीत एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणा मोगापर जळीत एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना आमची काळजां आयच्यान एक जाली. मेल्विन आणि रेनिटा तो दीस तुमच्या जिविताचो आज एक जिविताचो नवो अध्याय तुम्ही आरंभ करचार आसा. वेगवेगळ्या कुटुंबांतावन आज सांत आंतोनीक समर्पण दिल्ल्या ह्या मंदिराच्या उमरात तुम्ही आसा. आल्तरी लागीं वचून देवान कडलो तो सक्रामेंट तुम्ही स्विकार करून तयार जाता आसतना हांगासर असल्या याजकां विगार तशेंच सैऱ्या याजका सवय आज जाल्ल्या सर्व वावरत्यांच्या नांवी आनी पवित्र सभेच्या नांवी हांव तुमकां स्वागत करता आनी बरो दीस तुमकां मागता. सोड्या या तू एक
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयताराचो दीस आनी हप्तो आमचो क्रिस्त एकवटाचो 18 तारखेतान 25 तारीख पर्यंत आनी आयचो आयतार मंगळूर दियेसीसींत क्रिस्ती एकवटाचो आयतार जावन संभ्रमतात सक्कड क्रिस्तांव पंगडा म्हटले एकवटाचे साधन वातिकान सभेन हातीन घेतलेले ते जाता तितल्यो पयस सभा विंगड जाल्ल्यो सांगाता मागण्याक येवंक प्रयत्न करतात आनी एकवट चड जंय म्हणले आशा जावन आसा एका कुशीक ह्या एकवटा पासत मागता आसतना आज मेल्विन आनी रेनिटा सांगाता आमी ह्या विशेष मिसाक जमल्या आज ती लग्ना बांदांत एकवटतात तांकां तांचे पासत मागोवंक ह्या तांच्या लग्नाक साक्ष जावंक म्हणले बरी आमी हांगासर आसांव ह्या मिसाच्या बलिदानांत आनी एका व्हडल्या सक्रामेंतांत आमी भाग घेता आनी ह्या सक्रामेंता सांगाता मेल्विन आनी रेनिटा एकामेकाक मनेरी जावन लग्नाचो सक्रामेंत ते दितात आमी तांचे पासत मागोवंक आमी आयते जाल्या तर एकवटाचो संदेश कितें आसा तो तांणी तांच्या जिणेंत पाळूंक आनी सकयल काजारी जोड्यांनी तांच्या जिणेंत पाळूंक आनी आमी हर एक क्रिस्तांवांनी आमच्या जिणेंत एकवटाचो संदेश पाळून एकामेकाचे बरेपण आशेवन आमी क्रिस्ताचो मोग पसारूंक क्रिस्ताचे खरे फाटलावदारी जावंक आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया एकवटाच्या बऱ्या सन्निवेशा विरोध आमी आदारलेली खंयचीय पातकां आसा जाल्यार ती आतां आमी वळखून घेवन नितळपणी ह्या बलिदानांत भाग घेवंक आयती जावया सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्पदेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता स्वरूप दितात देव आमचे काकुळट करूं आमचीं पातकां बगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो Krishna,
प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या मगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. मेलविन आणि रेनिटा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेधी मुखार ती लग्नात एकवडटात, तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां खातीर कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इजया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वीस पुराण म्हाका म्हळें, इस्रायेला तूं म्हजो सेवक, तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण आतां सर्वीस पोर उलयला. जाकोबाक ताचे शीं परतून हाडूं, इस्रायल परजेक ताचे पसत एकठांय करूंक ताणींच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुशव्यान आकारिल्लो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरलेल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी चडवण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. तुझी खुशी करू हांवें ता सर्वेस पोरा. आमच्या बापाची आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय आसूं. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतान आसलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या आनी चड सुवातांनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे तांच्या आनी आमच्या देणयांचें नांव उलो मारतल्या सत्ता सांगात आपणाचो लोक जावंक आपयल्यात तांकां बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. देवाचे उतार हें. देवाचे उतार.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं जुवांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा आपणासरशी येतल्या जेजूक पळयोवन जुवांवन म्हणलें, पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. म्हज्या उपरांत एकलो येता तो म्हजे आदी आसलेलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयले स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणलें ते हाचे सुविशांत. तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्रत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गीत हांव देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो, पूण जाचेर पवित्रत्मो देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तोच पवित्रत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता थंय मोगाळ भावमणीनो प्रस्तावनांत मी आयकलें. आमच्या मंगळूर तियेसींत आज क्रिस्ती एकवटाचो आयतार आमी आचरण करता. कितें क्रिस्ती एकवटाचो आयतार? पवित्र सभा एक पवित्र कथोलीक आनी अपोस्तलीक. 2025 वर्सांत हांव समकोन आयिल्ली कथोलीक पवित्र सभा जायत्या दगदण्यांकी बली जाल्ली आसा, वांटे फांटे जाल्ले आसा. जायते जण भायर वचून तांचेच पंगड ताणें रचल्ले आसा, जायती सभा तांणीच घडल्ली आसात. आनी एका समिक्षा प्रकार 40 आनी 5,000 वेगवेगळे पंगड आनी सभा आसात संवसारांत म्हणटात क्रिस्ती पंगड आनी सभा. पूण जे कितें सामान्य जावन आसा, 7 सक्रामेंत ह्या मरयेक आनी सांता भक्तांक मान करचें आनी पवित्र सभेचे संप्रदाय पाळचे असले गमनांत दवरून थोड्या पंगडा सवय ह्या सभा सिंगी तो एकवट सांबाळूंक पवित्र सभा प्रयत्न करता. जेजून आपल्या मागण्यांत भोव अर्थबरी आनी खंती बरीत रितीन ताणें एक बापा लागीं मागल्लें आसा, बापा ते समेस्त एक जावं, बापा ते समेस्त एक जावं. ह्या गवळ्या ह्या हिंडा मदलो कोणूच तुज्या तावन पयस वचूंक नजो. आनी एक गवळी आनी एक हिंड आनी हें मतीन दवरून पवित्र सभा ते मागणें करनासा आनी मुंदरून वयतले आनी कोणाक सांगाता भितर हाडूंक जाय ते प्रयत्न चलूनच आसा. आनी तो एकवट पवित्र सभेंत सांबाळूंक हेर एका मागण्या वरवीं ह्या जेनराच्या दुसऱ्या हप्त्यांत ते विशेश रितीन मागूंक पवित्र सभा प्रत्येक जावन मंगळूर देशींत उलो दिता. आनी हाच्या वाचपांचेर आमी दिश्ट घाली जाल्यार 3 वाचपा इसाया प्रवादीन उसारली उतरां, सांत पावलून कोरिंथारांक बरयल्लीं उतरां आनी सोम्याची स्नानीक जुवान सोम्या विशांत उसारली उतरां. हे सगळें पळयत आसतना एकच थंयसर आसा उद्देश मिसांव. आपोवणें नासतना थंयसर मिसांव ना आनी मिसांव नासतना आमचो वावर सुफळ जायना. देखून सांव इसाया प्रवादी ताका विंचून काडटनाय देव ह्या सर्वेस्पर म्हणटा, इस्रायल ह्या चुकोवन गेल्ल्या शेळयांक सांगाता हाडूंक मात्र न्हय, बगर म्हजी सोडवण संवसाराच्या सिमा पर्यंत म्हणजे एका दिगंतांत आनी एका दिगंता पर्यंत हर एका लोकांक मेळचे बरी एक उजवाड कसो हांव तुका विंचून काडटां. आनी तो उजवाड जेजू क्रिस्ता मरिफात संपूर्ण जालो आनी ताच्या मरिफात हर एका मनशाक तो उजवाड मेळूंक जाय म्हणले ताची आशा सफळ जाता. सांत पावल कोरिंथकारांक बरोवन 3 सुत्रां उसारता. सर्व लोकां मदें, कित्याक ते कोरिंथाचें शहर वाणिज्य ह्या व्यापाराक सहज जाल्लें एक शहर जावन आसलें आनी त्याच वेळार नैतीक मौलां थंयसर उणी जावन आयिल्लीं. आनी ह्या वेळार
एका वेळार पवित्र सभेतान पयस गेल्लो ह्या सोम्याक दगतींचो मनीस आज एकवटा खातीर उतरां उसारता आनी कोरिंदकारांक जागवण दिता आनी शिकोवण दिता. थंयसर आसले जुदेव मात्र न्ही, जुदेव न्हय आसले, जंतल म्हणटा हांव तसलेय आसले. तसल्या मनशांक सांगाता हाडन एकच कुळी ह्या एकच सोम्याच्या हिंडांत एक गोवळ्या खाल मुखार वचूंक जाय म्हणली शिकोवण तो दिता. हाच्या सुवार्थेक आमी आयल्या जाल्यार तेंच मिसांव स्नानीक जो हांव आपले मिसांव आखेर जाले म्हणले थंयसर आसल्या लोकांक जेजूक दाखोवन तो म्हणटा ही देवाची शेळी, ही देवाची शेळी. आनी जे कितें पारव्याच्या रुपार पवित्र देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तोच तो. आनी जाचे विशांत साक्ष दिवंक स्नानीक जो हांव आयिल्लो आनी निमाणें इतलेंच म्हणटा तो, तोच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. तोच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. देखून ती उतरां हर एक पोटी मिसाच्या संस्करणाच्या वेळार कुमगार सेवच्या पयलें याजक उसारता ही देवाची शेळी. संस्कारलेली होस्त म्हणजे जेजूची कूड दाखोवन सांगता ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपणेला बली सर्व सुभागी. आनी ती शेळी पास्काची बली जेजूच्या खुर्साच्या मरणाच्या बलिदाना मुखांतर संपूर्णाक पावता आनी अशें आमच्या जिविताक नवो अर्थ दिता. आज आमी त्या सोम्याच्या एकवटांत आसल्या खातीर ह्या देव मंदिरांत सांगाता म्हणल्या आनी एका हिंड एका गोवळ्या खाला आसल्या खातीर आज आमी हांगासर आल्तरी मुखार जमो जाल्या. आनी तांचे मदें ह्या आमच्या मदें हे आमचे भाव आनी भयण मेल्वीन आनी रेनिटा लग्नाचो भेस जोडच्या खातीर आज ह्या एकवटाच्या आयतारा तांच्या लग्ना जिविताचो एकवट जोडोवंक आनी कुटुंबाचो एकवट सांबाळून व्हरूंक आज ती हांगासर हजर जाल्यान. ह्या संदर्भी थोड्यो संगती मेल्वीन आनी रेनिटा हांकां उद्देशून सांगचें तर म्हज्या मेल्वीन आनी रेनिटा एक नवो अध्याय येदोळूच तुमी आरंभ करूंक एक वर्तें मेट काडलां. आनी एक खास असो लग्नाचो सक्रामेंत म्हणटा आसतना म्हाका दिसता भोवशा बेसांवाचो सक्रामेंत. कित्याक म्हळ्यार तुमची सैरीक घट जाल्ली त्या घडयेंतावन बेसांव घेवंक तुमी आरंभ केल्लें. ताच्या उपरांत एकामेका घरा वचून तुमी बेसांवाक रावल्यात. कराराच्या दिसा बेसांवां, रोसाच्या दिसा बेसांवां, आज रेस्पेराक भायर सरून येता आसतना परत्यान जायतीं बेसांवां मालगड्यांची. ही सर बेसांवां परत्यान आनी मुक्तोनांत मिसा वेळार बेसांवां आसा. ताचे उपरांत हॉलाक गेल्या उपरांत थंयसर परत्यान बेसांवाचो वळस आसा. ताचे उपरांत तुमच्या घरा गेल्या उपरांत ओपसून दिवन जाल्या उपरांत ती परत्यान बेसांवां आसात. आनी आज तुमचे मेट काडटा आसतना भोवशा जोगती उतरां देवाच्या उतराचेरच दिवंक हांव खुशी व्हरता तुमकां संबंद जावची. कित्याक म्हळ्यार उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वाचता बायबलांत सर्वेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी कित्याक नरा थावन तिका काडल्या. तुमच्या जिविताक एकच उजवाड देवाचें उतर मात्र. देखून देवाच्या उतराचेरच कितें आसा ताचे थावनूच उपजाल्लो हो संबंद तुमच्या मेठांक कडणी जावन उजवाड जातलो. म्हणजे कुटुंबा जिवीत देवानच घडोवलो तो सक्रामेंत आनी मुंदरून जेजून तो आशिर्वादीत केल्लो, जेजून आशिर्वाद घाल्लो. जे देवान जोडिलां मनशान मोडिना जावं या मनीस मोडिना जावं. आज तुमी हो लग्नाचो संस्कार जोडूंक वेगवेगळ्या कुटुंबांत थावन आयल्यान आनी हो लग्न संस्कार घडल्या उपरांत एकवटान जावन तुमी सांगात वेतेल्यात. आनी ही जावन आसा सोबाई लग्न जिविताच्या सक्रामेंताची. ती दोगांय एक जातली म्हणली उतरां नियाळ करून कथोलीक पवित्र सभेक ह्या संस्काराक आमी लागू करता आसतना तुमी स्विकार करचो सक्रामेंत ह्या संस्कार क्रिस्तान पवित्र सभेचेर वतल्ल्या मोगाचो रूपकार जावन बदलूंक जाय म्हणून पवित्र सभा आशेता. आनी हो संस्कार स्विकार करूंक वर्ती तयाराय तुमी केल्या. आनी ह्या संदर्भी ती वर्त्या तयाराक पयल्यान पयले सांव पावलोच्याच उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा. ती तयाराय तुमी करून जाल्या आनी नवें मेट तुमी काडटात. रोमांकारांक बरोवन सांव पावल म्हणटा सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा. तो जावन आसा तुमचें रक्षण, तो तुमचें कवच. देखून कितेंय जावं खंयसरी तुमी वचूं
सोमी एकलो मात तुमचे रक्षण म्हणलें उगडास दवरा. क्रिस्ताक तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या जिवितांत पयलो स्थान दिता तेन्ना तो तुमचे झुजाक कवच जाता. तोबियासाची उतरां परणे आसल्यान तोबियासाचो ग्रंथ उक्तो केलो जाल्यार ताची लग्नाची आरंभ करच्या पयले लांब मागणें तो करता, सर्वेस्परा देवाक अर्घा दिता. आनी ते मागणें तोबियासाचो ग्रंथ उक्तो करणं केदळ अवकाश मेळटा वासा. आनी ताच्या त्या मागणेच्या अखेरीक तो अशें म्हणटा, आमी आमचे उतर प्राय पर्यंत संतोशान आनी सांगाता जी कर. इतलेंच ताचें मागणें, दुसरें कांय विचारूंक ना. सर्वेस्परा लागीं ग्रेस्त कर या संपत्ती दी हें कांय विचारूंक ना. आमचे उतर प्राय पर्यंत संतोशान आनी सांगाता आमी जी अशें कर. आनी तुमचें मागणें तशेंच हर एका दिसा जावंक जाय. उतर प्राय पर्यंत सांगाता आनी संतोशान जियेवचें. आनी त्या खातीर कितें करूंक जाय? सांव पावल तेसलोनिकाकारांक बरोवन म्हणटा, कळनासतना मागा, सर्व गणितांनी देवाक अर्घा दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत घडलेल्या तुमकां देवा थांव जाय इतलेंच. पयलो एकवट सोम्याचो. तेंच तो परत्या सांगता, तुमी केल्ल्या तयारेक केन्ना तुमी ती भास दितात तुमी केल्ली तयारी सफळ जाता. आनी ती भास तुमी पाळटा आसतना जिवितांत सूख दूख संतोश पिडा भलायकी हे सगळें मिसळून गेलां. आनी हे मिसळून येता आसतना तुमच्या जिवितांत बऱ्यो संगती येतल्यो, वायट संगती येतल्यो. पूण बरे खंयच्यो त्यो विंचून काडा आनी त्या पासून देवाक अर्घा दिया. कितें बरें न्हय म्हूण तुमकां भोगता त्यो दांबून दवरूंक या पयस करूंक सोम्याची कृपा मागा. देखून ज्या केवाच्या जिविताचेर तुमी दिश्ट घाली जाल्यार जेजूक तो राखून रावलो ताचेर दिश्ट घालूंक. पूण ताणें दिश्ट घालच्या पयलें जेजून ताचेर दिश्ट घाली. आज तुमी कितें मागूंक येतात ताच्या की पयलें देव तुमचे मना जाणा आनी अशें तुमचें जिवीत सफळ करतलो. तुमची देणी तुमची तालंतां कितें आसा तुमचें जिवीत हर एक एकामेकाक पुरक जावं दी. आज तुमच्या मुखार आसात देख तुमचेच वडिलां. तुमी कोणाची फिल्म एक्टर्स या कोणी दुसरें तुमकां जायचें म्हणून ना. तुमचेच वडिलांची देख घेया. तीच जावन आसात तुमच्या भावार्थी जिविताक घट्ट कुटुंबा बुन्यादीक मूळ कारण आनी तीच तुमकां प्रेरण जातली. आज संतोशाच्या ह्या घडये एकवटाचो आयतारी संभ्रमत आसतना हांगासर आसली आमी सर्वां तुमच्या खातीर मागता. आनी जे देवान जोडिला ते मनशान मोडूंक नजो म्हणलें ते उतर तुमच्या जिवितांत शाबीत उरोवन दी, सोबीत जावं दी. आनी तोच सर्वेस्पर देव धाराळ बेसांवांनी तुमच्या लग्ना जिवीत सुपळ करून दी. सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीरखर्च्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित केल्यान आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. मेल्विन आनी रेनिटा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसां. वय हांव तयार आसां. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव मेल्विन तुका रेनिटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रेनिटा तुजी व्हंकल. हांव रेनिटा तुका मेल्वी म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता.
तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती खबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रेनिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मेल्विन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक तो पळयत आत्म्यावरी गरबी सांबावलो. आमकां मरियेंतान जल्मलो. पोंच पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवाण जालो. सर्गार सोडलो. स्वर्गपती देव बापाच्या उजव्याक बसला. तें ताण जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसबी करून घेतलो. सतमांता पळयत आत्म्याक हातोलीक पळय सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भक्साने कुडींचें जिवाणपण सस्त्याचे जिबेत. आमेन. मोगाचो न्हू, आज मेल्विन रेनिटाच्या या लग्नाच्या संदर्भी एकवटाचो संदेश आमी आयकला. आमी हर एकल्यांनी कुटुंबांतल्या शहर कडेन एकवटांत जियोंक आमकां समीप सगळ्यांक फावो करूं म्हूण सांगून आमी हाडलेली मागणी बाबार्थान बापा लागीं उसारुया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्याने तुझ्या पुताची खरी वळख आपल्या लोकांक दिवंक आनी तांणी आदर्श गवळी जावन तुझ्या पुताची सुबऱ्या गवल्याक साक जायशे तांचे व्यक्तीत रूपीत कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्विन आनी रेनिटा मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग चडोवन वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिडेंत कश्ट आनी समस्यांनी वळख जाल्ल्या आमच्या भावा भयणीक सर संदिग्ध परिस्थितींतले राख आनी सांबाळ. हे सगळे वरास तुज्या दराळ आशिर्वादांनी भरून आमी हाती घेवचो हर एक वावर सुफळ जायशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयला. मेल्विन आनी रेनिटा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आजच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सदस्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जिवो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर. तुज्या पुता जेजूक आमचो खरो सोडवणदार म्हूण वळखून ताका साक्षाण जियोवचें व्यक्तित्व आमचें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे हेर मागणी मानपणी सांगुया. सर्गींच्या स्वर्गपदेदार बापा, तूं मोग जावन आसाय. तुजो पूत जेजू मोगाचो कुंभार आमचे मदें जियेलो. आपले रगत वारोवन मोगाची उंचाय गुंडाय ताणें दाखयली.
तसलोसो साखरे पिसान भरलेलो मोग आमी करीसे म्हणून तूं खुशी व्हरताय आनी ह्या मुखांत कशें जेजू तुका मानवलो तशें आमी तुका मानवल्ले भुरगीं जावंक तूं अपेक्षिताय. तर दिसपडट्या जिणेंत आमच्या जिण्याच्या बेसांत तुका मानोवच्या पासत साखरे पिसान भरलेली जिणी मागण्यान बक्षनान भरलेली जिणी सारूंक आमकां हर एक लागता फावो कर. हे मागणे आमी करता त्या आसा तुज्या पुता जेजू मारिफात. आणि बहिणीनं म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान स्वरूप देता त्या बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागया. प्रितेच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका वखदां आमची देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेले मायपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काणी आनी सवतांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देसेंबान जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकच्याक काळा काळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्या तुज्या उत्तम देणयाची दादल्या बायलाच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देणयांची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. सर्वेस
खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले, हें म्हज्या उडासाक करात. बावार्थ सगट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां दिश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त सांग तुज्या परजळीत म्हाका मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भगेवन झुजती सोपती भगेवन दम दिता आनी सर काळें तुका मन बोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्न सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात दवरून ताणें शिकयलेले मागणे सांगाता बापा लागीं उसारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. ती पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मिसाच्या ह्या वेळार व्हंकले न्हवऱ्या पासत पयसा विशेष मागणे भेटयता. ह्या वेळार ती दिंबे घालतात. आमी सकाळी ह्या जाका सांगाता मागण्यांत भाग घेवया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रस जाना, दादलो आनी बायल करून तांकां रसली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक ते तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरारसो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतास. तोच भावार्थचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर मेल्वीन आनी रेनिटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा,
लग्न संस्काराच्या संबंधान आस्ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात ते कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावं ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे रेनिठाक तुज्या सुबाम देणांनी भर पतिनेचें आनी आवयचें आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोवं. ह्या तुज्या पुता मेल्विनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्तांत येवन तुज्या दमदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांत न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजदोड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटून दिवया. पळया जेजू देवाची शळी संवसाराचे पाप काडटा ती शळयेच्या जेवणाक आमकां आतां पावणे लाभलां देखून आमी खंडीत जावन सुभागी.
सर्गी निवासा पावय उसवाड फाकय जिवीत लाभय सर्गी निवासा पावय जेजू तुये कारचार तुये मिरार करून तुये तुझे समाराध्या तुका राखून रावल्या लागीं तू वेगळी लागीं तू वेगळी ह्या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली आमचे भाव भयण सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशां कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोपे आसो सर्वपदाता देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मू आमेन देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमचे काकुळत करूं आनी तुमकां आदार दिवं आमेन देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे काळजां प्रिती मोगान सदां भरूं आमेन आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वरकार आयकात मोगाच्यानो हांगासर जमिल्ल्या समेस्तांचे नवी फादर उदय आनी फादर रवी हांच्या नांवान लग्ना सक्रामेंत जोडलेल्या मेल्विन आनी रेनिटा तुमकां लग्ना जिविताचे उल्हास आमी फाटयता आनी सोर बरें तुमकां मागता आनी प्रत्येक जावन रेनिटा तुका सांत आंतोनी समर्पिल्ल्या उजरे फिरगेजेक मोगाचो येवकार आमी मागता आज देवाच्या उतराचेर बरें प्रवचन दिल्ले ह्या जाक हांगासर आमच्या अनुग्रही इस्कॉलाचे आदले प्रिंसिपल फादर उदया फर्नांडीस तांचो उपकार बावडटा तशेंच मेल्विनाचो सैरो काजीन भाव फादर रवी राजेश सेरावो गांवांत बाद्यार थावन कापुजीन ह्या जाक तांचोय हांव उपकार बावडटा बरें गायन केलेल्या गायन पंगडाचो उपकार बावडटा वेळार रेस्पेराच्या मिसाकत आजार जावन भाग घेतलेल्या हर एकल्याचो तुमचो हांव उपकार बावडटां
काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला मी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला मी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार मोगा तू लागिये तुझो केस मुझ्या तोंडा खेळता हा पर्याय लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझो श्वास मुझे नाकाक लागता पर्याय अंतर कितलो लागानी मैला अस्तित कोणा तरी पूण लोक पालवाना तांचो भुंयच्या